shadow to my light. Did you feel us? Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see us alive. Where are you now? Where are you now? Where are you now? Was it all in my fantasy? Where are you now? Were you only imaginary? Naman muli ko pen mo rin sa mga sangat asrami na to sa diyan alis na yung positive changes so आपने समय चीज साकर naman muli ko pen mo rin sa mga sangat asrami na to sa diyan alis na yung positive changes so Anindyawa sa both muli sa naman muli ko pen mo rin sa mga sangat asrami na to sa diyan alis na yung positive changes so Bagaimana tidak cuma yang mau bersama kita, mangga yang mereka boleh berjalan bersama bersama dengan biasa saja. Kita kesana bersama itu mereka dapat itu juga jasa sekali mantap dan sampai semua mereka tahu. महिमा बापा गणि पिता गणि पवित्र महिमा बापा गणि पिता गणि पवित्र महिमा बापा गणि पिता गणि पवित्र एकम चौपा एक नमन मेरे एक बापा सरिल्याचं कुटुंबाच्या सगळ्या बसत भेटूया आमच्या बाप्पा असेल तीनच्या तुझे नाव पवे सांग तुझे राजम केंद्रीय विषयी सर्वदता विषयी संवत्सरांचा नमान मरे रुपये मध्ये समजे संगत आश्रम इतर तो सदैवाने से फॉलो विषयी महिमा बापागणी बुद्धान पवित्र सस्ता सोयशोदे दंताई समेत समुद्री सरल्या गोष्टीच्या समुद्री विषय आमेन मुगाळ पुता सोवे ओंकार शिवाय Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, I worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, I worship Your holy name. The sun comes up, it's a new day drawing. It's time to sing His song again. Whatever may pass and whatever lies before me, let me be singing till the evening comes. Bless the Lord.
तुझे भूमीर पडता गो सावळी तुझी दर्यांक आसता गो आवाज तुजो वाऱ्यार उबता गो परमोळ तुजो वाऱ्यार उबता गो परमोळ तुजो आकाश दिसता गो रुपणे तुझे भूमीर पडता गो सावळी तुझी दर्यांक आसता गो आवाज तुजो वाऱ्यार उबता गो परमोळ तुजो वाऱ्यार उबता गो परमोळ तुजो या कुटुंबाचे सांदो जावन आसले रेशमा लग्नापय स्वीकार करून देव टेंपलाक वेचे खातीर हांगासर आयचे आसा कुटुंबाची शादातील मुरयेचे ससाय मागून आमी मुरये क्रिस्ता माया मेळ्ळे गीत गावया मुरये क्रिस्ता माये तू आमची माय सर्गी बोलो माता माये आमी तुजी तू आमची माय तू आमकां जाय तुजे सरशीं येता विघ्नान वारान सुखा दुखान माय तुजो आदार मागता विघ्नान वारान सुखा दुखान माय तुजो आदार मागता मुरये क्रिस्ता माये तू आमची माय सर्गी बोलो माता माये आमी तुजी भुरगीं सर्वस्परा देवा आज आमची बहीण रेशमा प्रवीणा लागीं लग्नाभ्यासांत एकवटोकू ह्या घरांत हांव भायर सरतना कितें तुजी भरपूर बेसां हांव भोवतो एकोडी जावन भायर सरून वेची आमची बहीण जिणे संगती सांगता परत एक घर प्रवेश घेत आसतना सुखोळ लग्नाची वेट बांदूंक गरजेची कृपा तांकां दी ह्या मुखांत आदर्श क्रिस्ती कुटुंब बांदूंक तुजो आदार दी म्हूण मागता हांव आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सगळ्यात आसा तुजी संवसारांत जावं नमान बरे बगले स्वामी तुझे संगता स्त्रिया भितरतून सदैव आणि सदैव फावत तुझी महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र एक आमचा बाबा एक नामान बरे एक नाम बाबा आमच्या कुटुंबात अंतरलेल्या सर आमच्या मोगाच्या खातीर भेटया आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी सगळ्यात जाता तुजी संवसारांत नमान बरे मुरले स्वामी तुझे संगता स्त्रिया भितरतून सदैव आणि सदैव फावत तुजी खुशी महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र
प्रश्नाचा विषय सौम्यांती Bless the Lord, oh my soul, all within me, bless His holy name. Bless the Lord, angels of heaven, all the earth, bless Him forever. Forgives all your iniquity, your disease He heals. From the pit He redeems your life, He crowns you with love and mercy. As the heavens are high above the earth, so great is His love for His children. As far as the east is from the west, so great is His steadfast love. Merciful and gracious is the Lord, abounding in compassion is the Lord. He does not punish us for our sins, nor does He avenge our transgressions. Jireच्या पैरार मोगाक काणीक जातूं भेटलाय, निरासपणान बरवशा केरून जातूं फांकलाय. काळजाच्या बोगनांनी कुडींतल्या शिरांनी मोगाची झर जातूं आयलाय. सुखात दुखात सांगा दिवची ती भास म्हाका दिल्या, तर मोगा ये लागी तू हे बेगी तेगेन तुझ्या देतूं म्हाका. तुझे बिने रिते जिणे केदीस म्हाका सांगे नाका, तर मोगा ये लागी तू हे बेगी तेगेन तुझ्या देतूं म्हाका. तुझे बिने रिते जिणे केदीस म्हाका सांगे नाका. Dostaj tu चिंतनानी रातच्या त्या स्वप्नानी गोपान मुझा ये आजा. ये लागी तू
तुझ्या तांडार पुळवे चांद्रे हांवें देखलो अंतराळ तारा तुका पळोवन लजेन दडल्यो सोबाय पळोवन तुजी मन जाता दादोशी चिंता मत जाता पिशी सांग तूं म्हाका केन्ना हात धरून म्हजेंच तूं जाशी तर मोगा ये लागीं तूं ये बेगीन तेंगेन तुज्या घेतो म्हाका तुजे बेगीन रितें जिणें ते दीस म्हाका सांगी नाका तर मोगा ये लागीं तूं ये बेगीन तेंगेन तुज्या घेतो म्हाका तुजे बेगीन रितें जिणें ते दीस म्हाका सांगी नाका दोस्ताय तूं चिंतनानी रातच्या त्या स्वप्नांनी गोपान म्हज्या ये आजा ये लागीं तूं ये बेगीन सदांच मोगा जाय तूं म्हाका प्रवीण रेश्मा मोगाच्या बाबांनो बहिणीनो कुटुंबादारा आज प्रवीण आणि रेश्मा जिविताचें समर्पण करच्याक ह्या देव टेंपलाक आयल्या आज क्रिस्त रायाचें फेस्त आमी आचरण करता गणो आनी एक राय आनी राणी ह्या देव टेंपलांत सरोनो ह्या क्रिस्त रायान जिवन दाखयलेल्या वाटेन लग्ना बेसा मोगाचें विश्वासवानाचें जिवीत जियोवंक कुटुंबा जिवीत सुरवात करून आज ती निर्धार घेतात एकामेकाक भास दितात देव तांचे संगात आसून आज ती कितें एकामेकाक उसारता जिणेच्या अखेर पर्यंत जियोवन एकामेकाक पती आनी पतीन जावन विश्वासी रावणो सोम्याक साक्षी जावन जियोवंक गरजेची सर करपे बेसावा देव तांकां फोगो करून दी म्हणून आमी आज मीस पेटोवंक संगाता तांचे पासून मागया ह्या लग्नाच्या संभ्रमात आणि समर्पित जिविताच्या मेळाक मोगाचो स्वागत मागता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमीन. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो मोगाचेनो आज आमी क्रिस्त रायाची परब आचारसिताना प्रवीण आणि रेश्मा लग्नाच्या बांदांत एकवटोवंक मुखार आयल्यान तांच्या जिवनांत हो जावन आसा बागी दीस पवित्र दीस कित्याक म्हळ्यार देवानच हो दीस रचुल्लो म्हणयेत कित्याक दादल्याक आनी बायलेक आदिमागा आदांक आनी येवेक रचून सांगात हाडल्लें त्याच देवान आनी तांकां मोगाच्या बांदांती एकवटायिल्लें त्याच देवान आज प्रवीण आनी रेश्माक ताणें सांगात हाडलां आनी तांकां ह्या लग्नाच्या बांदांत तो एकवटायता तर आमी जमली समेस्ता तांच्या ह्या लग्नाच्या सक्रामेंताचेर देवाची भरपूर आशिर्वादां आनी बेसांवां आमी मागया तांकां आमकां आमच्या मागण्याची गरज आसा कित्याक म्हळ्यार लग्ना बेस काजारी बेस सदांच
मोगांत शाश्वतपणांत जियोंक देवाची कृपा नासतना असाध्य जावन आसा. देवूच तांचे मदें आसूंक जाय. तर आज आमी रेश्मा आनी प्रवीणाक सर बरें मागया. देवाची भरपूर कृपा आनी आशिर्वादां तांचेर मागया. आज ती करची बसवणी तांच्या जिवितांत शाश्वतपणी पाळून दी म्हणून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी प्रत्येक तरान मागया. आमी केल्लीं सर पदकां उसान सांगून देवा लागचें बोक्साने आमी मागया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुका भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसार सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट धरून आनी बरें सुरून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या बसून म्हगे मनसां सांगवान बरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आमची पदकां बोगसून आमकां सस्ताच्या जिविताक पावो. प्रार्थुया. सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा आमच्या दयाळ बापा तुज्या मोगाच्या पुता सकडां सर्वांचो राजा तुवें केलोय आनी ताचे वरवीं सगळीं रचना संपूर्ण एकवटा नवी करूंक तुजी खुशी जाली. देखून पदकाच्या गुलामपणांतली सुटलेली सगळी तुजी सेवा साखरी करूंक आनी निरंतरी तुका वाखणूंक फावो कर म्हूण आमी प्रार्थिता. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं
तो करो देव तुझे सवय आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. पयलें वाचप दानियल प्रवादेच्या पुस्तकांतलें वाचप. हांव म्हज्या रातच्या दर्शनांनी पळयत आसतना मनशाच्या पुता सारको कोण एकलो मोळबाच्या कुपांतल्यान येता तो हांवें देखलो. तो जाणट्याशी आयलो आनी ताका ताचेशी व्हेलो. ताका दिली पदवी महिमा आनी रायपण. सगळ्या भासांचो लोक आनी राष्ट्रां ताची सेवा करतली. ताची पदवी ससनाची पदवी. ती केदीन सोमची ना आनी ताचे राजवट केसो केदीन नाच जावचो ना. देवाचे उतार. सांत पावलून कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वचप. बाबा भयणीनो, तरी पूण सर देण्या प्रास चड वर्तें देणें जोडूंक तुमी आतूर जाया. सक्तां भितर श्रेश्ठ वाट हांव तुमकां दाखयतां. मनशाच्या आनी देवदूताच्या सर बसांनी उलयन तरी म्हजे थंय मोगनाद जायत जाल्यार हांव आवाज करतलें वाटले बरी, किणकिणतल्या ताळा बरी. प्रवाद करचें देणें म्हाका आसात आनी गुपित संगतीची परिपूर्ण जाणवाय म्हाका आसात. ना एक कडेन सो पर्वत आनी कडेन वसासो करचे तितलो भावार्थ म्हाका आसात. तरी म्हजे थंय मोगनाद जायत जाल्यार हांव कांयच न्हय. आनी सर म्हजे आस्त बदीस दोडबोळ्यांक पासोक म्हूण हांव वांटून दीन आनी म्हजी कूड लेगून उज्यान लासूंक हांव ओपून दीन. तरी म्हजे थंय मोग ना जायत जाल्यार हें कांयच म्हाका उपकार ना. मोग ससनीक, मोग दायाळ, मोग मोसोर करिना, आपली बडाय उलयना, आंखार बराना, मोग मर्यादी बिने चलाना, स्वंत आदाय सोदिना, रागार जायना, अपकार मनांत दवरिना, अन्याय पळोवन संतोष पावना, बगार सत जिखिल्ले पळोवन संतोष पावता. मोग सगळें सोसून व्हरता, सगळें सतमानता, सगळें बरवसता आनी सगळें सांबाळून व्हरता.
मोग केदींस सराना. देवाचे उतार. देवाचे मोडकार. सर्वस्पोर तुमचे सोबे आसो. जुवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. तवळू पिलात जेजूक विसारी, तू सुदैव सोराय. जेजू जाप दिली, तुझ्या संगतीस तू हे विसारताय वा हेरांनी म्हज्या विशयान तुका सांगला. पिलाताला म्हळें, हांव कितें जुदेव? तुज्या स्पर्जेन आनी प्रधान ह्या जगांनी तुका म्हज्या अधीन केला, तर कितें केलाय तुवें? जेजून जाप दिली, म्हजें राज ह्या संवसाराचें न्हय. म्हजें राज ह्या संवसाराचें जाल्लें जाल्यार जुदेवाच्या हातांत हांवें पडन अशें म्हजे पाटलावदार जुस्ते आसले. पूण म्हजें राज हांगाचें न्हय. तशें जाल्यार तूं एक राय. विसारलें पिलातान. जेजून जाप दिली, हांव राय म्हूण तुवेंच म्हळें. सताक रुजवा दिवचें म्हजें काम. ह्या पासून हांव जल्मला, ह्या पासून हांव संवसाराक आयला. सर्त मानून घेवंक तयार आसा तो प्रती एकलो म्हजो ताळो आयकता. देवाचे उतर. जेजू क्रिस्तातय म्हज्या मोगाळ भावा भयणीनो आनी प्रत्येक रितीन पवी आनी रेशमा. सादारण 1 वर्सा पयलें पवी थंय देडो जावन बसून आशिल्लो आयलंडाच्या आनी ग्लेंडाच्या आनी मेविसाच्या काजाराक न्ही. हय तदडा ताणें सांगिल्लें, म्हज्या रसपेराक तुमी शर्मावन दिचे म्हणून हांव हांगा आसा. जायते पटी हांवें अप्रूप पळोवचें, कितें बरें आसा आमी सांगिचें. वय की न्ही, कितें म्हणटात पळय मू पळय. आज पावी ते म्हाका बारीक बरेंपण दिसलें. आज सकाळी आमी आमच्या प्रोविन्शियल बाबा वट कार्मेलगुडार बाळोजीच्या पूर्ण शेतान मीस पेटयत आसतना पावीची मम्मी आनी पावीक सकाळी मिसाक आयल्यान. पळय हें बरेंपण हांवें येदो मोसर खंय पळोवंक ना. एक दादलो या स्त्री काजाराक तयार करतना सकाळी कालें काम आसता, तें आसता, हें आसता म्हूण तांच्याच फ्रेंड सर्कल कालें नासतात. पळय आज तूं आयलाय तर देवाचे न्ही जायकी फाती येताय. ह्या सक्रामेंताक साक्ष दिवंक रेशमा आनी पावी फुडें आयल्यात. बारी सोपी दिसता. तांकां जोरान ताळयो दिवया आमी. म्हजो शर्माव कांय व्हडलो ना. तुमकां तें पेपर दिलां, तुमी तो कांय कितें दिलां दिसता न्ही गे. तें आमचे बाबा म्हणल्या मागण्या उपरांत एक आमी प्रार्थना करता तुमचे पासत न्ही गे. ताचे वयर इल्लो नियाळ इल्लें अपडेशन गे आमी वाचया. फस्ट रेशमा आनी पवी पळया. पवी म्हळ्यार प्रवीण, आमी तांकां पवी म्हणटा. देवा कांयच नाचल्या तुवें पदवेन सगळें रचलें. सगळें श्रेष्ठ आरंभ म्हणून अर्थस मनशाक तुज्या सारकेच तुवें रचलोय. आनी बायले केली सांगातीन दादल्याची केदींच वेगळे करूंक जायना तसली. अशी ती दोगांनी बागार एकच कूड जातात. जे तुवें एक करून दवरलाय ते कोणाच्यान संवडून वचो म्हूण तूं शिकयताय.
पवी आनी रेश्मा, तुम्ही आज सक्रामेंत कितें घेवंक येता, लग्नाचो सक्रामेंत देवाच्या उदंड मांडावळ्यान ताणें तुमकां हो घेवंक विंचलें आसा. सर प्लॅन कोणाचे? देवाचे. कोणाचे प्लॅन म्हज्या मोगाळ इश्टा भावानो? देवान तांकां आज सांगात हाडला. कित्या पासत? सांगातपणाच्या जिविताक पवीक रेश्माक आनी रेश्माक पवीक सांगात हाडला. ताकाच तुमी ह्या देव टेंपलाक आयिल्ल्यात, ताका उडास दवरा. पयले तुमी आज सक्रामेंत घेतात, प्लॅन कोणाचे? देवाचे. कन्सेंट कोण दितात? तुमी दितात. वही म्हणटात कोण? तुमी. कोणा मुखार? सगळ्या देव परजे मुखार आनी त्या त्रियेक देवा मुखार. वही मू ताकाच आज ह्या सक्रामेंताची ग्रेस्तकाय उलोवंक हांव आशेतां. ह्या सक्रामेंतान जायती ग्रेस्तकाय आसा. ह्या सक्रामेंतान ग्रेस्तकाय आसल्या वरवीं आमी सोमेसा आज ह्या देव टेंपलाक आयल्या आनी मान करता. ताका ह्या सक्रामेंताची थोडी ग्रेस्तकाय उलोवंक तुमचे मुखार हांव येता. पयलें प्लॅन देवाचें. उपरांत आमी पळया कितें. सर्वेस्परा लग्नाचो बेस क्रिस्ता आनी पवित्र सभेच्या एकवटाचो रूप जावच्याक भोव उत्तम गुटाची पवित्रताय दादल्या बायलेच्या एकवटाक लावन हो तांचो एकवट तुवें पवित्र केलाय. म्हणजे देवाचें पवित्रपण तुमच्या सक्रामेंताक सर्वेस्परान माखलें जावन आसा. द होलीनेस ऑफ गॉड इज सॅंक्टिफायड इन युअर सॅक्रमेंट. तुम्ही कितें घेतात? आमचे न्ही, देवाची पवित्रताय. ताकाच रस्पेरा पयलें ह्या जाग तुमकां विचारता, मागणें करता आसतना सांगता तुमच्या मोगाचेर सर्वेस्प देवान आपणाची मोर घाल्या. म्हणजे ताची पवित्रताय तुमच्या सक्रामेंताक ताणें लायल्या आनी कितें केलां? पवित्र केला. तर तुमचो सक्रामेंत पवित्र. कसो पवित्र? तसो देव पवित्र, तशें तुमचो सक्रामेंत पवित्र आनी तुमी पवित्र. ताकाच काजारीच्या सक्रामेंताचे पयलीं आमी कुमसार जाता. कित्याक पासत? आमी पवित्र जावन पवित्रपणान हो सक्रामेंत घेवन हाका मान दिवन ही ग्रेस्तकाय आमी आपणावच्या खातीर तुमी कुमसार जातात आनी म्हणटात आमी हो सक्रामेंत घेता. ताका पवी आनी रेश्मा तुमच्या ह्या मोगाक देवान आपणाची पवित्रताय लायल्या. हांगासल्या खंयच्या मनशांनी ही ग्रेस्तकाय. ताकाच जेन्ना आदाव येवेर आसतना कितें म्हळें? आदावान फस्ट टायम येवेक पळयत आसतना कितें म्हळें? म्हज्या मांसाचें मांस, म्हज्या हाडाचें हाड, नांव ताचें नारी. संतोष पावलो न्ही पवी. तुवें तुज्या पत्नीक पळयत आसतना संतोष पावाचे. ह्या संतोषकायेच्या दादोसकायेच्या जिविताक तुका वयला. कित्याक? ह्या सक्रामेंताक देवान आपणाची पवित्रता लायल्या. आनी रेश्मा तुज्या पती पवीक पळयत आसतना तुवें संतोष पावाचे. ती दादोसकाय तुका ओ म्हजो पती म्हाका देवान दिल्लो पवित्र करून दिल्लो. ताकाच तुमच्या ह्या सक्रामेंताक देवान आपणाची पवित्रता लायल्या. कितली ग्रेस्तकाय न्ही? पळय न्ही म्हज्या मोगाळ भाव भयणो, ह्या सक्रामेंताक ग्रेस्तकाय नांगी. हाचे निवडटी ग्रेस्तकाय कितें जाय मनशाक? म्हणजे आमी दोगांय सांगाता जेवचे. ताकाच ही गजमत आमकां शिकयता. कितें शिकयता? द व्हेरी पर्पज. ह्या काजारी सक्रामेंताचो उद्देश कितें? द वेलबिंग ऑफ द स्पाउजस. म्हणजे तुमच्या दोगांच्या बऱ्यापणाक तुमी आज काजार जावचें. ताकाच तुमी भास दितात. कोणाक? पप्पा मम्मी दितात गी, भाऊ भयणीक, हांगा आसल्यांक न्ही. तुमी एकामेका दिता. कितें म्हणटा? सुखान तशें, दुखान, पिडेन तशें. बोलागे आमी आमचें बरेंपण सोदतले हांव, आमचो संतोष सोदतले हांव आनी त्या संतोशान सगळ्यांक वांटेली करतले हांव. सारकें? ग्रेस्तकाय वय गी न्ही. तिसरें, देवा तुज्या धर्मान दादलो आनी बायलेक व्हरतात अशें आरंभातान मनशा जोडयेक तुवें दिल्लो आशिर्वाद. हांवें तें मार्क केलां. तुवें दिल्लो आशिर्वाद मूळ पदकाच्या खेस्तीन वा बुट्टेच्या परमानान तुवें काडून उडोवंक नाय. पळया पवी आनी रेश्मा, तुमकां देवान आज आशिर्वादीत केल्यात. He has filled you with the blessings and graces of the triune God. त्या सर्वेस्पराची उदंड आशिर्वादां तुमचेर भरल्यात आनी वतल्यात. त्या पासून ह्या जाग म्हणटा ओसा आनी क्रिस्ताच्या नांवान परगट करा. आशिर्वादान भरला. आज तुमच्या जिवितांत ओ आशिर्वाद म्हणजे मनीस सुकता, पडटा,
हे पडणे आल्यार सर्वेस्पोर देवाचो आशिर्वाद तुमच्या जिवितान उणें जायना. ताकाच म्हणलें मूळ केस्तेन आनी बुट्टेच्या परमान जाल्यार हांव आशिर्वाद तुमकां दिवंक सोडचो ना. तुमकां सदांच आशिर्वादान भरता. ग्रेस्त काय वय की न्ही? वय. आतां रेशमा तर आतां ह्या तुज्या सकनचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. लग्नांत आपल्या पती कडेन एक जावन तुजो आशिर्वाद घेवंक ती अत्रेकता. रेशमा तूं आशिर्वाद घेवंक अत्रेकताय कशें? मोगाचें आनी शांतीचें जावं तुजें काळीज. म्हणजे क्रिस्ताचें काळीज तुजें तें आसूं दी म्हणून आमी मागता. जेन्ना तुजे लागीं क्रिस्ताचें काळीज आसा तर तुज्या पतीक, तुज्या कुटुंबाक, ताच्या कुटुंबाक आनी सगळ्या समाजेक तूं वेंग मारतलें, तुज्या मोगाचें उबान धरतलें आनी तांकां तूं आशिर्वाद जातलें. ताकाच तुका सांगता मोगाचें आनी शांतीचें काळीज जावं. कित्याक एक स्त्री घर बांदता, एक स्त्री कुटुंब सांबाळटा आनी ती जबाबदारी तुका दिल्या. ताकाच काजारी सक्रामेंत खाली खेळणी एक जबाबदारी. कोणाक जबाबदारी ना आनी केदींच हो सक्रामेंत घेवंक नजो. आज तुमी घेतात, जबाबदारी घेतात देवा मुखार आनी पवित्र पुस्तकांत वाकणटा त्या अस्त्याची ध्येय घेवन तूं सदांच चल. वॉट इज द गायडींग प्रिंसिपल फॉर यू? इज द गॉस्पल ऑफ द स्क्रिप्चर. कोण शिकयता तुका कशें जियेचें म्हूण? तुजे लागीं शांतीचें आनी मोगाचें काळीज कोण शिकयता? पवित्र पुस्तक शिकयता. ताकाच तुमच्या जिवितांत थोडो वेळ मेळटा आसतना पवित्र पुस्तक वाचूंक सुका नाकात. आतां पळय, तिचो पती तिचेर विश्वास दवरूं, तिका तो आपल्या समसारकी सांगातीन आनी आपल्या बराबर ससनाच्या जिविताची दायजीन वळखून घेवं. पवी जर आमच्या जिवितांत विश्वास सोडलो तर आमी कांयच न्ही. तुज्या पत्नीचेर तुका सदांच विश्वास आसाचे. विश्वास कसो? तें आपणाचें, आपणा खातीर आपणाचें कुटुंब सोडून आयलां आनी म्हजे खातीर तें जियेतालें आनी ताचे खातीर हांव जियेतलो आनी आमच्या सगळ्या कुटुंबाक आमी सांबाळटले म्हणल्यार विश्वासपणान तुमी जे ताकाच तुमी मुदी घालता म्हणटात. म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची कुणा जावन ही मुदी तुका दिता. बापाचे, पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नांवी आमेन. सामा सारके. पवी ओडलो न्ही, रेशमा धाकटे न्ही, रेशमा ओडले न्ही, पवी धाकटो न्ही. आनी कितें म्हणटा? ससनाच्या जिविताची दायजीन. म्हणजे तुम्ही सांगा तेंचे द पर्पज यू आर कमिंग टुगेदर, शी ऑल्सो विल एन्जॉय द सल्वेशन ग्रांटेड बाय जीसस क्रायस्ट. म्हणजे ताच्या सल्वासाक तूं कारण जाताय, ताच्या सल्वासाक तूं कारण जाताय. पवीच्या रेशमाक, रेशमाच्या पवीक तें जबाबदारी तुमकां दिल्या. समजता न्हू? ही जावन आसा ग्रेस काय ह्या सक्रामेंताची. उपरांत गुंडो हें पेज तिका तो फावो त्या मनान लेगो आनी जेजून पवित्र सभेचो मोग केलो त्याच मोगान तिचो मोग करूं. आतां तुमी दुसरें वाच आयकलें आनी रुपनान वाचलें. अक्रियेची वाक्या. मोग भरवसता, मोग विश्वासता, मोग सांबाळटा आनी मोग जियेता. भरवसच्या भावार्थाच्या जिवोवच्या आनी सांबाळच्या मोगाचेर आज तुमचे सक्रामेंत बांदलो जावन आसा. कोणाचो मोग? क्रिस्ताचो मोग. कोण तुमकां दिता? क्रिस्त दिता. कोण तुमकां सांबाळटा? क्रिस्त सांबाळटा. ताकाच ह्या सक्रामेंताची कृपा तितली भोळादीक जावन आसा. आनी 2 आसा मागीर जालें. उपरांत आतां बाबा आमी तुजे लागीं मागता, आमी सगळीं परजां मागता, ही तुजी भुरगीं भावार्थान ती रावूं, तुज्या आज्ञा सदां पाळो दिवं आनी एकामेकाच्या सांगातींत विश्वासी रावूं. सोम्याची आज्ञा पाळोवंक सदांच पयलें जायात. आनी उपरांत शुभ वर्ताच्या बळान घट्ट जावन सगळ्या मनशां म्हाका जेजूक साक्षी दिवं. हें गरजेचें. हांवें सांगलें न्ही की आदामान खालें म्हणलें आपणाच्या स्त्रियेक पळोवन म्हज्या मांसाचें मांस, म्हज्या हाडाचें हाड, नांव ताचें संतोष पावलो न्ही की तुमचे सक्रामेंतान तुमचो संतोष इतलो बरोवन उमताचे की तो सक्रामेंत हेरांक सांगता हाळे तुमी काजार जायचे, क्रिस्ताक सांगाता घेवचे आनी सांगातपणाचें जिवन क्रिस्ताक परगट करचे. सो यू बिकम a mirror to Christ image. You become a mirror to Christ image. साक्षी जाता. त्या पासून आमी तुमकां आशिर्वाद कर मागून आमी धाडटा वचा. तितलेंच न्ही, देव तुमकां उद्दारपणान भुरग्यांचे देणे येता.
स्वीकार करा. उपरांत आसा लास्टाक क्रिस्त ह्या बाबाच्या सुगुणांनी भरलेली दोगांय आपल्या भुरग्यांक पळोवंक पावो शेकी उतर प्राय पावले उपरांत भाग्यवंताच्या सांगाता सस्ताचे जिवीत आनी सर्गीचे सुख भोगूंक तांकां फावो कर. आमेन. कितली क्रिस्त काय न्ही पवी आनी रेशमा ह्या सक्रामेंताचेर जे कितें तुमी हांगा करतात पवी आनी रेशमा तुमकां अस्मिताय दिता. इट गिव्स एन आयडेंटिटी. वॉट यू सेलिब्रेट नो दॅट इज ओनली अ मेमरी. दोज मेमरी वील फेड अवे. अस्मिताय सदांच तुमचे सांगात येता. आज तुमी भायर वेता आसतना पवी मिस्टर आनी मिस्टर जावन येतात न्ही गे मागी बायल आनी न्हवरो जावन येतात न्ही गे पळय अकरेची थोडे इशारे. पवी तूं एका कुटुंबांत जल्मलो. तुजी आवय बापूय दुसरी पळय मू पळय रेशमाची आवय बापूय दुसरी ताचें फ्रेंड सर्कल दुसरें ताचें सांगातपण दुसरें ताणें केल्लें जेवण दुसरें. रेशमा कशें आसा तशें ताका स्विकार कर. तूं रेशमाक आनी नेक्स्ट स्त्री बरी आशिल्लें तर तें रेशमा तुका मेळना बिलकूल ना. कित्याक वन पीस एकच मनीस रेशमा तशें रेशमा एकच. तशें रेशमा पवी एका कुटुंबांत जल्मलो ताचें फ्रेंड सर्कल दुसरें. पवी कसो आसा तशें ताका तुवें स्विकार करचें. तुजे भशेन तूं जाय म्हळ्यार तो मेळना. यू वील लूज पवी रायट. या तो कसो आसा तशें स्विकार कर. कशें मोगान दादोसकायेन तुवें ताका स्विकार करचें. दिल्ली भास विसरनाकात धरलो हात सोडनाकात. तुमकां बोळ दिवचें कोणें सर्वेस्परा देवान. आनी ती कृपा ह्या सक्रामेंतांत घेता आसतना सदांच कळनासतना तुमच्या जिवितांत मागणें करात. तुमची खाजरी जिवीत दादोसकायेन संतोशान भोळ्यापणान भरतीपणान जायचे तर त्या सर्वेस्पर देवाची आशिर्वादान जाय. ताका सदांच कळनासतना तुमी मागणें करूंक जाय. अकरेचे म्हज्या मोगाळ इश्टा भावानो आज तुमी पवीच्या आनी रेशमाच्या काजाराक हांगा आयल्यात. तुमचीच भुरगीं हांगा आसात. जे कितें तुमच्या भुरग्यांक तुमी आशेतात तेंच बरेंपण ह्या दोगां भुरग्यांक तुमी आशात. तांच्या जिवितांत कितें उणेंपण घडटा तर आसी नाकात. या तांकां बोटां जोकी नाकात. कशें तुमच्या भुरग्यांक बरेंपण आशेताच तेंच बरेंपण हांकांय तुमी आशेयात. तुमकां कितेंय करूंक जायनातल्यार ओगेत रावा. तुमी मागणें करता ती मी पडून तांचे बसून एक आमचे बाबा एक नामान बरी मागा. तांचें जिवीत बरें जावं दी नंदन जावं दी सुफळ जावं दी. पवी आनी रेशमा तुमकां बरें मागता. सक्रामेंत घेवन तुमी फुडें आयिल्ले आसता. तूं सर्वेस्पर देव तुमकां आशिर्वादान बरोवन दी. गॉड ब्लेस. प्रवीण आणि रेशमा पवी सभेच्या हांगा जमलेल्या परजे मुखार सर्वेस्परान तुमच्या मोगार आपली मोर मारून तीर करच्याक तुम्ही ह्या देव मंदिरांत सांगत आयल्यात. ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता. पवी स्नानांत ताणें तुमकां पवित्र केल्यात आनी आतां एकामेका मरा पर्यंत विश्वासी रावूंक आनी लग्नाचे हेर सगळे कायदे पाळूंक ह्या खेरीज संस्कारांत तो तुमकां देण्यांनी भरता आनी गटाय दिता. ह्या पासून तुमचें मौन समजून घेवच्याक पवित्र सभे हुजीर हांव तुमकां विचारता. प्रवीण आनी रेशमा कोणेच बोळ करिनासता पूण आपकुशीन आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यात. वय हांव आयलां. वय हांव आयल्या. तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेका समोग करूंक आनी एकामेकाक मनान लेखूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. देवाच्या हातांतली कशी भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताच्या पवित्र सभेच्या नियमा प्रमाणे तांकां ल्हानवड करूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. लग्नाचो एकवट जोडूंक तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजो हात धरात आनी देवा मुखार आनी ताच्या पवित्र सभे हुजीर तुमची कबलत उसारात. हांव प्रवीण तुका रेशमा म्हजी पतीन म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेंत तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतलो आनी तुका मनान लेखतलो म्हूण भास दिता. हांव रेशमा तुका प्रवीण म्हजो पती म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतली आनी तुका मनान लेखतली म्हूण भास दिता.
तुम्ही पवित्र सभे हुजीर एकामेका दिल्या ती कबलत सर्वेस्पर आपल्या दयाळपणान तीर करूं आणि तुमकां आपल्या आशिर्वादान भरूं. जे देवान जोडिलां ते मनशान मोडी नाही. ह्यो मुदयो तुमच्या मोगाची आनी विश्वासपणाची कुणा म्हूण एकामेकाक तुम्ही दिवंक वेतात. तांचे सर्वेस्वर आपलो आशिर्वाद घालो. रेश्मा म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची कोणा म्हणून ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. प्रवीण, म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची कुणा म्हणून ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. भाव भयणीनो, ह्या घडयेतावन प्रवीण आनी रेश्मा तांच्या सगळ्या मुखल्या जिविताक नवरो आनी होकोल जावं येतले तांकां आमचे उल्हास पाठोवचे. थाळयांचो आवाज. कंग्रॅच्युलेशन्स. आज प्रवीण आनी रेश्मा सकड उबी रावया. लग्ना बेसांत एकवट आसतना तांकां आमच्या मागण्याची गरज आसा. तांचे खातीर आनी पवित्र सभेच्या सर गरजां खातीर आमची मागणी आनी प्रार्थना आतां आमी देव बापा थंय उबारया. मोगाळा बापा, पवित्र सभेच्या मुखेल्यांनी देव परचेक माया मोगाची आनी बागेनपणाची कुटुंबां बांदून हाडूंक जाय आसलें प्रेरण दिवंक आदार दी म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. बापा, आमचे मागणे आयक. बापा, आमच्या राजकीय मुखेल्यांनी सर्वांच्या बरेपणाक कितेंच भेदभाव नासतना वावर करूंक बरें मन, शाणेपण आनी प्रामाणीकपण लाभय म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. बापा, आज लग्न संस्कारांत एकवट जाल्ल्या प्रवीण आनी रेश्मा हांकां लग्ना बेसान सदांच कुटुंबाचें जिवीत जियेल्ल्या जेजू मरी आनी जुजेचो आदर्श तांकां सदां मार्गदर्शन जावन दी म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. बापा, कुटुंबा जिवितांत येवचे कश्ट आनी आनवरां सर्व पती पत्नीचो एकवट चड तीर करून दी आनी धैर्यान सांगाता वागून जैत जोडूंक तांकां प्रेरण जावं दी म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. बापा, ह्या दोन कुटुंबांतल्या देवादीन जाल्ल्या सर्व भावा भयणींक स्नासनाची शांती आनी सर्गींचें सूख फावो कर म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. आमची कल्ती प्रार्थना मागणी आतां आमी देवा थंय उबारया. सर्गींच्या बापा, तुवें आमकां रचलाय आनी तूंच आमकां आशिर्वादान आनी देण्यांनी भरताय. आज आमी केल्ली सर प्रार्थना तूं मानून घे आनी आमा सुमीस तांचेर तुजें आशिर्वाद घाल. क्रिस्त आमच्या सुमिया मरिफात. आमेन. तुझ्या पायांत धडा
म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाकडे मैलेक आमच्या आनी आपल्या पवित्रतेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घे. सर्वेस्पर आमच्या दयाळ बापा, पातकांचें बक्षाने जोडून सगळ्या मनशाक तुज्या वेगीन हाडूंक तुज्या स्पुताक ह्या संवसारांत आमची बली जावच्याक तुवें धाडलोय. ती बली आतां आमी तुका भेटयता आनी तसो तुजो पूत समेत राष्ट्रांक मोगान आनी शांतीन एकठांव म्हूण आमी मागता. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारांनी ससनाच्या देवा, सर काळी आनी सर्वतय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. तुवें तुजे एकल्याच पुताक आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताक आनंदाच्या तेलान माकून केलोय ससनाक याजाक आमचो आनी एकलो सुराय सर रसनेसो. शांतीची तो निर्मळ बाली कुर्सार ताणें तुका आपणाक भेटोवन दिली आनी अशें मनशा कुळाची सोडवून संपदली. सगळ्या रसनेक आपल्या अधिकारा खाल हाडून एक सासनीक आनी सार्वीक राज तुज्या महिमेक ताणें ओपून दिलें. राज सताचे आनी जिविताचे, राजनितीचे, मोगाचे आनी सवस्कायेचे. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सदळबारां सांगाती तुज्या महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्या दडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कसपरान सोसून वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पूंची. तेच परीन जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वसलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नवी आनी ससनी कराराचें हें रगत, पातकांचें बक्षाने मेळच्याक तुमचे बसत आनी सुमेस्त मनशा बसत तें वरावतले, हे म्हज्या उडासा करान. Bavarto so good purgatoria. Yeah.
बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनः जिवंतपणाचो भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत सोगुंडो आनी सोडूनची काल सुखा समर्पित हांव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वचतां आनी जेजूची कुडरगा सेवतल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस पराख्य पृथ्वीचेर विस्तारलेल्या तुझे पवित्र सभेस उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, पिटर पॉल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या हे जकी वर्गां बराबर तेका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरोबर सुदारून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणींची काकूळट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवन फोव कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. ओंकार मरे देवाचे माये संगाती सांव जुजे ती सोपती भाग्यवान जुजे आनी भगवान दमदूता आनी सर्व काळें तुका मानवाल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पदा वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सोडंजराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयलें मागणें भक्तीपणान आमी आतां मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज समकाय येवं, तुझी खुशी सदां सदा तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशें आमचे पातकां भोगोस आनी आमकां ताळेन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. आतां होकले न्हवऱ्याक प्रत्येक बेसांव आसा देखून तुमी दोगांयनी दिमी घालची. पवित्र बापा मनशाक तुज्या सारक्या सुरस्तना तुवें दादलो आनी बायल करून तांकां रचलीं. दादल्यान आनी बायलेन कुडीन आनी कळसांनी एक जावन तुवें दिल्लें काम संवसारांत शाती पावोवचें म्हूण तुवें थारायलें. तेवा तुज्या मोगाची येवजण कळीत करूंक तुवें तुज्या परजे कडेन केल्ल्या कार्यरसो उपकार पती पत्नीच्या मोगान दाखोवन दिलोय आनी क्रिस्ती संस्कार स्थापचो वेळ पावतच तोच वावडत्यांचो लग्न संबंध जेजू आनी पवित्र सभे मदें जोडलेल्या लग्न संबंदाचो रुपकार जावचो म्हूण तुवें थारायलें. तर प्रवीण आनी रेश्मा तुज्या भुरग्यांचेर माया मोगान तुजो हात दवर म्हूण आमी मागता. बापा लग्न संस्काराच्या संबंदांत आज तीं भितर सरतात तर तुज्या मोगाची देणी ती एकामेकाक दिवं आनी एका मनाची आनी एका काळजाची जावन तुंच तांचे मदें आसाय म्हूण ती एकामेकाक दाखोव. आज बांदून हाडटात तें कुटाम मिनतीन ती सांबाळूं आनी शुभ वर्तमानाच्या शिकवणे प्रमाणे आपल्या भुरग्यां बाळांक ल्हान व्हड करून तूं सर्गींच्या कुटुंबाचे तुज्या सर्गींच्या कुटुंबाचे संदेशांव ते तांकां तयार करूं. ह्या तुज्या दुवे रेश्माक तुका तुज्या शुभम देण्यानी भर. पत्नीचे आनी आवयचे आपले कायदे पाळून आपल्या कुटुंबाक आपल्या निर्मळ मोगाच्या उर्बेन ती सांबाळूं आनी आपल्या सुगून आनी ते सोबोव. ह्या तुज्या पुता प्रवीणाचेर तुजो सर्गींचो आशिर्वाद घाल. विश्वासी पती तो जावं आनी करो बापाय कसो आपल्या भुरग्यांची तो जतन घेवं. मोगळा बापा तुजे मुखार लग्न संस्कारांत एक जावं तुज्या पवित्र जेवणांत वांटो घेवं. ही तुजीं भुरगीं अतिरेकतात तशेंच ती एक दीस सर्गींच्या सुखान एकवटांत वांटो घेवंक फावो. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मुता म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्ही सुम्या पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल. तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तूं जी येताय आनी राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सुवे आसो. तुमचे सुवे आसो. एकामेकाक शांती पाठोवया. देवाची शिणी संसाराची पाप काढते
संसाराचे शेणी संसाराचे पाप काटेले आमकां शांती दे. प्रवीणाक आनी रेशमाक ह्या लग्नाच्या बांदान सांगत हाडुल्लो हो सुजावन आसा. सुमी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संवसाराचे आनी आमचें पाप काडटा ती ह्या शेळीच्या जेवणाक पयल्यांत आमी सरसुभागी. म्हजे भितर येवचें म्हाका पवना पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या बापा, सुमी जेजू क्रिस्त सगळ्या सर्वांसोर आसा म्हूण आमी वळखता आनी ताच्यो आज्ञा पाळूंक आमकां अभिमान भोगता. ताच्या दाबाजी परबे दिसा आमार जिविताचें जेवण खाण आमी घेतलां. तेंच जिवीत सासनीक वैभवान सर्गी ताच्या राज्यांत आमकां फावो कर. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. मोगाच्या प्रवीण आनी रेशमा, कंग्रॅच्युलेशन्स तुमकां. आज सुमी जेजू क्रिस्तान तुमकां लागीं हाडलां. ह्या लग्नाच्या बांदान तुमकां एकवट आयला. सदांच तुमचे संगता तो आसतलो आनी तुमकां आशिर्वादान आनी देण्यांनी भरतलो. आमी सुमेस मुल्ली तुमचे खातीर मागता. आज केल्ल्यो तुमी बसोवण्यो सस्ताक तुमकां पाळूंक तसो देव तुमकां आपली सुबाम आशिर्वादां आनी बेसांवां वतूं. आतां त्याच देवाचे तकली बगावन आशिर्वाद आमी मागया. आमचो सर्गीचो बाप तुमकां एकामेकाच्या मोगान सांबाळूं आनी अशें जेजूची शांती तुमच्या काळजांनी आनी तुमच्या घरांत सदांच आसो. तुमची भुरगीं बाळां जावं तुमचो संतोश तुमच्या इश्टांची मेळोवन तुमकां बुजवून आनी सगळ्या लागीं शांतीन तुमी जियेव. देवाच्या मोगाक संवसारांत तुमी साक्षी दिव. दुर्बळ्यांक आनी कधी दुखीन संपलेल्यांक तुमी पावो आनी तुमच्या दयाळ करण्याचें सरकार तुमकां इनाम मेळो. आनी हांगा एकठांय जाल्ल्या तुमच्या सुमेस्तांचेर सर पदवेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो आपलो आशिर्वाद घालो. वचून आज क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. आशीर्वादी
zu